माचेर आणि माचे खाला बशिल्ल्या मानेस्तानो आमचे गोंयचे विधानसभेचे मिनिस्टर आनी MLAs जे हांगा हाजीर जाल्यात, तशेंच आमचे गोंयचे वेगवेगळे ग्रामांतले सरपंच पंचीस तुमकांय आमी तुमचे प्रेझेन्स हांगा ओळखून घेता, रेकॉग्नायज करता. आमकां सगळे जाय, निवडून आयल्यात ते, डिफीट जाल्यात ते, इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स आनी आख्खे गोंयचे फुडारी आसा ते जे आमचे बरोबर आसात आनी आमचेर आड उलयतात ते सगळे आमी गोंयकार. म्हाका सगळेच जाय, सगळेच बरोबर आमी झगडुया. ह्या झुजांत हिंदू क्रिस्तांव तशें कांयच ना. जशें ॲडव्होकेट यतीश बाबान सांगले, हांगा असले कामान आमकां एकूच धर्म तो म्हणटा तो गोंयकारपणाचो धर्म. ह्या झुजांत हो फुडाकार म्हजेर पडला, कित्याक कोणूच फुडाकार घेवंक फुडें सरनासलो, भियेताले. आनी अशें म्हाका म्हज्या इश्टांनी सांगले, फादर तूं राव फुडें, तूं आसल्यार आमकां भिरांत ना. तूं सीक आसा आमी जाणाव, तूं हॉस्पिटलांत पुऱ्यान न्हिदून राव, पूण तूं आमचो कन्व्हिनर जाय. कित्याक जे आमकां पॉलिटिकल प्रेशर आमचेर हाडटले ते आमचे लागीं सोसूंक जावचें ना. तूं एकटोच हे सोसूंक घोट आसा, दुयेंत जाल्यार पुऱ्यान. आनी हे सत हो कारभार म्हज्या हातान घेतले उपरांत एकटो हेवटेन ओडटा, दुसरो तेवटेन ओडटा, एकटो फुडल्यान ओडटा, चवथो फाटल्यान ओडटा आनी मोजे पिजून कुडके करतात काय दिसता. पूण हांव कोणाक भिवपाचो मनीस न्हय, हांव खंयच्याय प्रेशराचेर ओडून वचपाचो मनीस न्हय. I stand to fight for truth and justice. देखून आमच्या झुजांत थोडे मनीस आसात, अरे हे क्रिस्तांवांचे मरे, दुसरे म्हणून हे हिंदुवांचे मरे, अशें म्हणून फूट घालपाचे आसात. देखून आमचे कमिटीन हांवें 4 हिंदू 4 क्रिस्तांव घातल्यात. म्हणटच हे हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिम तशें न्हय, हे गोंयकारांचें झूज. And this is the fight for our Goan survival. This is a fight to protect our Goan identity, आमच्या गोंयची अस्मिताय. गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो, खंय सुरू करचें खंय सोंपोवचें तें सजमना. तकलेंत खूब शिस्ता, पूण सगळें सांगूंक जायना. आमचो सरकार फटींगपणां उलयता आनी ही फटींगपणां तुमचे परचे मुखार दवरूंक हांव फुडें सरलां. थोडे सांगतात की मोपाचो एअरपोर्ट येयल्लो उपरांत दाबोलीचो उरतलो. ही निबेर फोट. There is not even an iota of truth in this. आमचे लागीं हांगा बरयल्लें आसा. पयले सुवातेर की दाबोलीचो एअरपोर्ट नेवीचे पांयचो न्हय. बुलेटिन ऑफिशियल पुर्तुगेज तेंपाचेर जून 24, 1954 अशें सांगता. सिरियल नंबर 1, नंबर 25. The decree states
that the airport was for civilian purpose. पुर्तुगेजान आपयले वो इंडियन भारत सरकारान धाडले पुर्तुगेज परतून येयत म्हूण एअरपोर्ट राखूंक चोरूंक न्हय वचत मारून हांगा रावूंक न्हय. दुसरे 1998 वर्सा हे जागे पडूंक लागले आनीक एअरपोर्ट बांदपाक. बेतूल किट्टोल पळयलो तो नाका म्हणलो, मोपा पळयलो तो जाय म्हणलो, पूण तिसरो प्रपोजल आसलो तो कित्याक तांणी स्टडी करूंक ना. आनी तिसरो प्रपोजल सांगता letter written by Minister of Civil Aviation to the Airport Authority of India dated 24/11/1998 अशें सांगता. The third alternative could be to upgrade the existing airport at Daboli to international standards, and the Ministry of Defence could be asked to direct the Navy to hand over its control to the Airport Authority of India. Navy मुखार आमचो त्या टंबाचो राणो कित्याक वचूंक ना. So, Rano, Pratap Singh Rane has to answer the people of Goa. He is a Maharashtrian. Why did he not Maharashtrian? He's not deal with this problem? Why did he go to Mopa? For what reason? Because he's the Maharashtrian. We the people of Goa need an explanation. Amkan Sabab Chai from the opposition minister and the then chief minister. Then आमच्या अंजलीवा आयलैंड तो फोणेचो रवी नाईक आणि सत्तरीचो राणो दोगूय कमिनात जाऊन आमकां गोंयकारांक कन्सल्ट करी नासतना हाउ डिड दे गिव द अंजलीवा आयलैंड टू द नेवी? We the Goans need an answer. आमकां गोंयकारांक जबाब जाय. They are in a democracy. तांचे गोंय तांचे पायचे मेस न्हय, गोंय गोंयकारांचे. तिसरो हांगा म्हजे लागीं चीट आसा. द then chief minister Luisin Falero. John. The letter dated 22nd October 1999, written to Sri Ravindra Gupta, Secretary of Civil Aviation. Luisin Osha Santa. I would also like you to take action on our agreement to have an international airport at North Goa, the process for which can be initiated immediately. Why did Luisin Falero want the airport in the north immediately? What is the reason? Luisin Falero has to explain to the people of Goa. I have a letter here written by the then Chief Minister Francis Sardinia. The letter is dated 21st February year 2000. Sartin baat karna to Chief Minister Santa. I understand that the Minister of Civil Aviation has already moved a cabinet note proposing for the construction of new international airport at Mopa, Goa. I wish to request you for your intervention in the matter for an early decision. Luisin Falero early decision on Mopa airport of Nikita. Why? Francis Sardina, the then Chief Minister. Why, Francis Sardina, you were the Chief Minister of Goa. The people of Goa need an answer from you.
And here there is a letter written on the 1st of May year 2000. पहिले बरयल्लीची 2000 वर्सा कोणे बरयल्या आणि कोणाक बरयल्या? The Minister of Civil Aviation बरयता to the Chief Secretary, Government of Goa. This is regarding the setting of an airport of international standard at Mopa in Goa. First, setting up a new airport of international standards Mopa in Goa. पहिला point. दूसरा point. Closure of the existing airport at Goa for civilian operations on commissioning of the new airport. म्हणटोच ही चीफ सांगता की एक पार्ट मोपाचो एअरपोर्ट सुरू जाला म्हणटोच दाबोलीचो एअरपोर्ट लोकांक बंद आणि एक चोर सांगता आमकां दोनूय एअरपोर्ट उरतले कशे रे? They have to give us a reply. कशे दोनूय उरतले? तुम्ही महाराजांच्यो इश्ट वाचतात आसतले थोडे एटलिस्ट रोमी वाचतात लोक तुमचे लागीं जाय येता आसतलो. एप्रिल 13 2013 वयलो ह्या वर्साचो पयले पेजीचेर आमचो MP, the former MP of the Rajya Sabha, John Fernandez, ताणें इंटरव्यू दिला. तो म्हजे लागीं पर्सनली उलयला फोनाचेर आनी ताणें म्हाका सांगला आनी तुवें इंटरव्यून बरयला कि I had a long discussion with Ajit Singh, the Civil Aviation Minister. हांव जायतो वेळ उलयला त्या युनियन मिनिस्टर लागीं अजित सिंगा लागीं आनी ताणें म्हाका सांगला मोपाचो एअरपोर्ट सुरू जाला म्हणटोच the airport at Dapoli will be entirely taken over by the Navy. म्हणटोच गोंयकारांक बंद. So whoever among the MLAs, whoever among the MPs, and whoever he may be, if he's telling us, I will get writing that the airport will, the Daboli will be retained, it's a big lie. It's a big lie. We are not ready to accept by this. We cannot stomach this lie. If what I mean, Daboli give to now. कित्याक आज तुजो सरकार आसा फाल्यां दुसरो सरकार येतलो. आज एक पेनान वय म्हणटा दुसऱ्या पेनान ना म्हणटलो. त्या पेनाचेर आनी बरोवपाचेर आमी पातये ना. आता आयच्या न्यूज पेपराचेर हांवें वाचलें बाप दामू नायक Joker. कशें सांगता Joker. Hesitation to oppose Mopa is propaganda to fool the people of Goa. Oh my God. दामू नायकाक हे कोणे सांगला? Who has sent him to fool the people? Under whose power is he talking? कोणे दुखोवला रे तुका? तूं हांव वळखता तुका तूं अशें उलोवपी न्हू मरे. So तुका कोणे तरी दुखोवला हे उलोवपाक. We are not fooling the people. The present government and all the government that came around, they have fooled the people all these years, and we are not here to be fooled. You may fool some people all the time. You may fool many people for a pretty long time, but you cannot fool all the people all the time. And I am not the one to be fooled. I stand here to speak the truth and nothing else but the truth. And I am here to fight for truth and justice. तो सांगता Defense Minister सांगला म्हणून Navy is not going to be shifted from Daboli. कोणे सांगला? दाबोलीची काळ म्हणून कोणे सांगला? हांव काय सांगिना. जोर तोर सरकाराक दिसता काढून जाता पयलो म्हजो स्टँड काड.
जोर तो दिसता दाबोली नेवीची गरज आसा सेक्युरिटीजन देन 10 लाख स्क्वेअर मीटर वेकंट आसा 1,80,000 गोल्फ कोर्स आसा 1,60,000 दुसरे ग्राउंड आसा इज दिस सिक्युरिटी to give this land to us and that is enough for us to run the airport forever. Very good. आमच्या गोंयांतले मुठभर तुका गरज तितलो जागो तुवें दवर आनी सेक्युरिटी कर उरलेलो जागो गोंयकारांक दी आमकां मोपा नाका आमकां हो दाबोलीचो जागो जाय and I believe म्हाका खात्री आसा जे नेवीक आमी गोंयांत इतली जमीन दिल्या जे गोंयांत आमी आमचे आयलँड सरेंडर केला आनी दिवा तिचे लागीं बरे उतरांनी मागले जाल्यार तिका समजाय जाल्यार ती ना म्हणची ना ती दितली पूण इज आवर गव्हर्नमेंट प्रिपेर्ड टू डू दॅट दिस इज अ बिग क्वेश्चन Are those in the opposition, are they prepared to do this? A big question mark. दूसरे तो सांगता he invites to resolve this issue to resolve this issue sitting across the table. Sitting across the table, we are not prepared. We want a public open debate. Yes. Let each and every Goan come to know where is the truth and where are the lies. Boson, Bitor, Medar, Bospak, Amin, Toyav, Na, Mulak, Na. We want a public debate, open debate. Let the world, let those in Goa, those Goans settled abroad, and the people of the world come to know that we have government liars. What is politics? What नीति वर्ष आवाज चलेगा आणि आता चलतात ते फटकिरे म्हणून आख्या संवसाराक पळोवन दी that there are liars in Goa and these liars are ruling Goa. Let the world know this. गोंयच्या माझ्या गोंयकारांनो आमी क्रिस्तांव मनशां आमोरी जाल्यार उबी रावया हांगा दुसरे धर्माचे लोक आसा देखून आमी ओगेपणान जण एकल्यान रोजार करचे हांगा इतलो लोक एकठांय जालो म्हाका खूब खुशालकाय भोगता रिमितान उलो मारला म्हण न्हय पूण तुमचे भितर गोंयकारपण आसा तुमकां गोंयचो फुडार बरो जाल्लो जाय देखून आमचे थोडे MLA म्हाका सगळे येयल्ले जाय आसले आमचे थोडे MLA मिनिस्टर्स आनी तुमी गोंयची गोंयकार भाव भयणां आमचे पंचीस सरपंचीस हांगा आयले कित्याक तुमचे भितर गोंयकारपण आसा गोंयकारपणाचे रोगोक आसा आमच्या शिरांनी गोंयचे रोगोक शिजता आनी फुडले पिळगेक हे गोंयकारपण राखून दवरूंक आमकां जाय तो देखून तुमी हांगा आयले हें झूज हांगा सोंपचें ना हें झूज आतां फुडें वयतलें म्हाज्या लागीं जायते चलता फादर आतां मिटींग जाली म्हणून कितें तोड पडचें जालें ना तोड पडचें ना आनीक पयर तापतलें हें तोड पडपाचें न्हय तें we will go on till we get what we demand. Anga Sashtik Taluk Astale, now we will proceed on to between the two rivers, River Zuari and River Mandovi. Ache मध्ये Ilyas Chandra इतले आमी Ilyas Chandra लोकांक उठवपाक. That is the second phase. And the third phase will be beyond the River Mandovi. Let them know the truth
सोत ताका कळून दी कित्याक आमच्या धर्मात जेसून सांगला हांव स्वताक गवाय दिवंक आयला आय कम टू गिव टेस्टिमनी टू द ट्रूथ and I want to give that testimony to the truth and I believe that all of you want to give that testimony to the truth. दुसरे भाशेन उपनिषद अशें सांगता कात्तो उपनिषद असतो मा सद्गमया तामसो मा ज्योतिर्गमया म्हणजे from untruth lead me to the truth, from darkness lead me to the light. फोटींपणांतलो म्हाका स्वताक पावय, काळोखांतलो म्हाका उजवाडाक पावय. तर आमचे भारताच्या हिंदू शास्त्रांतलो मनीस स्वताक आशेता तर आमी स्वत उलोवंक स्वत बरोवंक स्वतान सरकार चलोवंक आशेता. गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो दोतोर बाबान उलो मारलो उलास गोंयचे उगडास करून जेन्ना आमी मारलो उलो गोंयकारांक म्हाका बरें पडना तें. व्हेरी गुड म्हणटच तशेंच तुमी उबे रावले तर तुमी हें झूज फुडें व्हरपाचें. थोडे म्हणटा फादर एरमीक तूं बरो कडक उलयता मरे तुका दवरतात रे ते व्हडली जमीन दिल्ले आहात तसले मनीस मरे. हांवें तांकां सांगलें जोर तर तांणी म्हाका धरलो मारलो कितें केलो जाल्यार म्हजो वतमो सोडपाक ना तांकां. म्हजो वतमो ताळ दिवपाक ना कित्याक म्हजो वतमो गोंयचे भुमीचेरूच झोपयो मारतलो. आनी म्हजे फाटल्यान तुमी गोंयकार उठतले आनी हें झूज शेवटाक पावयतले म्हूण म्हाका खात्री आसा. वचून नाका कोण आमचे आनीक उरला आमचे रेजोल्युशन पास करपाचे आसात तो सगळ्यांनी निमणे घोडे फुड्यान रावचे म्हूण उलो मारता. देव बरें करूं.